4 दीस पयलीं हांव पुणे केरळ ट्रेनीन प्रवास करतालें आनी म्हजे भोंवतणी स चलयो बशिल्ल्यो आनी ती फरसाण चिप्स खायत आशिल्ली. खावन सोंपतकच सगळीं प्लास्टीक कवरां तांणी काडून चालू ट्रेनीच्या खिडकींतल्यान भायर उडयलीं. हांवें तांकां विचारलें, तुमी प्लास्टीक भायर कित्याक उडयलें? पण ती मोन्या भशेन ओग्गी रावली. आजकाल शिक्षणांत कितें तरी चुकता. पण फुडल्या क्षणांत म्हाका कळ्ळें की ही सगळीं भुरगीं केरळाचीं. आनी तुमकां खबर आसतलेंच, भारतांत हायेस्ट लिटरसी रेट केरळानूच आसा. मुखार दुसरो धक्को म्हणल्यार ही सगळीं नर्सिंग भुरगीं. इतलें शिक्षण मेळून सुद्दां जबाबदारी खंय आसा? आतां थोड्या वेळान एक उदका बाटली विकपी मनीस आयलो आनी ताचे कडेन एक शेवटची बाटली उरिल्ली जी हांवें विकती घेतली. आनी खाली जाल्ले बाटल्यांचे कवर जे आसा तो खिडकींतल्यान भायर उडोवपा खातीर मुखार वचपाक लागलो. तेन्ना हांवें ताका थांबयलें आनी ताच्या हातांतल्यान तें प्लास्टीक घेतलें आनी हांवें म्हज्या बॅगीन घातलें. तें पळोवन ताणें म्हाका विचारलें, मॅडम आप इसका क्या करोगे? तेन्ना हांवें ताका सांगलें, डस्टबिन में फेकूंगी. आनी ताणें म्हाका म्हणलें, मैडम सब लोग तो खिड़की के बाहर ही फेंकते हैं, आप कितने लोगों को रोकोगी? मैं ताका उत्तर दिले कि मैं सबको तो नहीं रोक सकती लेकिन खुद तो नहीं फेंकूंगी, ना ही मेरे आंखों के सामने मैं किसी को फेंकने दूंगी. और आज जिसको मैंने रोका है वो कल को किसी और को रोकेगा. म्हजी जाप आयकून ताच्या तोंडार हांसो आयलो आनी ताणें म्हजे कडल्यान प्लास्टीक परत घेतलें आनी म्हणलें, दो मैडम मैं ही डस्टबिन में फेंक देता हूं. आनी म्हाका सलाम केलें आनी स्वच्छ भारत म्हणलें आनी तो आपल्या वाटेर चलूंक लागलो. हो तरणाटो आशिल्लो मध्य प्रदेशाचो. कमी शिक्षण वा शिक्षण नाशिल्लोय आसूं येता, पण तो कांयच क्षणांत म्हजो उद्देश समजलो. खंय कितें कमी पडटा? हे संस्कार कोणें करप? आमी ज्या मातयेन रावतात तेची जबाबदारी आमची न्ही? दर वेळा आमचो कचरो दुसऱ्यांनी कित्याक साफ करचो? आमकां जीवन दिवपी मातीची आनी झाडाची नासाडी आमच्या अज्ञानाक लागून कित्याक जावची? आज सगळे नैसर्गिक ठिकाणे, धबधबे, समुद्राचे वेळेचेर प्लास्टीकचे बाटल्यो, बिस्किटाची पॅकेटां, चिप्साची कवरां सगळीं पडून बुरशी जाल्ली आसात. हांव सगळ्यांकडेन विनंती करता की तुमी जबाबदार मनशां कशी वागात आनी फुडल्या पिढी खातीर ही माती वाचयात. कारण हे मातींतल्यानच आमचो जन्म आसा आनी मातयेंतूच आमचो अंत आसा.